Ismi Etritin Vasta Tachi Vertikai Kresnawa Kenta Tachi Berlengkai Kavyanowe Yekitami Navadyami Amcha Sumya Unduntaka Bhaktinami Siyami Amcharaya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचा मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो, नव्यानाच्या या दुसऱ्या दिसा आमी देवाचे काकृती पसत आनी सर पिडेशिडेंचे आनी वायटांतले आनी प्रत्येक तरान आमकां आतां दुसऱ्या कोरोना पिडेच्या वशांतलें रक्षण दी म्हणून सुमे लागीं मागया. सुमे थंय आमकां मेळचे तशें आसल्या संरक्षणांत ज्यो चुकी आनी पातकां आमी केल्यांत ताचे तावणी आमकां सुटका लाभची गरज आनी ह्या खातीर काळजान तावन आमी मोगसाणें मागची गरज. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी एकामेकांक काळजान तावन बगसिल्ल्या शिवाय आमकां मोगसाणें लाभना. हें सुम्यान आमकां कळीत केलां आसता. सर आमच्या पातकां खातीर आमी मोगसाणें मागया. प्रत्येक तरान हेरांक बोगसूंक आमी इन्कार केल्ले पसत आनी हेरांतय आमी धारून जाल्ले पसत मोगसाणें मागया आनी सुमेची काकूळट आमचेर मागया. काल संतान दूख धरतल्यांक मोगसाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमयांक काकूळट कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूळट कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमयांक काकूळट कर. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. बापा, सर वस्तूंच्या धन्या क्रिस्ती भावार्थ आपूट सांबाळून आनी क्रिस्त सवे सगळो संवसार नवसरून एकठांव घेवन पियुसाक तुज्या श्रेश्ठ गवड्याक तुवें सर्गींचे जाणवायेन आनी गवडीक धैर्यान भरलोय. ताच्या उपदेसा आनी देखी प्रमाणे चलोवन आमी आमचो क्रिस्ती भावार्थ थेर सांबाळून आनी ह्या भावार्था प्रमाणे संवसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. एसेकील प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले. मनशा पुता, तूं एका विद्रोही लोकां मदें वस्ती करताय. पळोवंक तांकां दोळे आसात पूण तीं पळयनात. आयकूंक तांकां कान आसात पूण तीं आयकनात. कित्याक तीं एक विद्रोही लोक. देखून मनशा पुता, एका निर्वासिता भाशेन तुजी पोटली तयार कर आनी दिसा उजवाडा तांच्या दोळ्या मुखार तूं निर्वासनाक वचूंक भायर सर. तांच्या दोळ्या मुखार एक निर्वासीत कसो तूं वस्ती करताय त्या जाग्यातावन दुसऱ्या जाग्याक वच. तेन्ना आपूण एक विद्रोही लोक म्हूण ती वळखूंक पावतीत. तांच्या दोळ्या मुखार दिसा उजवाडा एका निर्वासिता भाशेन तुजी पोटली तुवें भायर हाडूंक जाय आनी सांजेर तांच्या दोळ्या मुखार निर्वासनाक भायर सरतल्या मनशा भाशेन भायर सरूंक जाय. तांच्या दोळ्या मुखार वणटीक बुराक कर आनी तांतल्यान भायर सर.
तांच्या दोळ्या मुखार तुजी पोटली खांदार मार आनी काळोखान ती बाय व्हर. तुवें देश पळयना जावन तुजें तोंड धांप, कित्याक इस्रायलाच्या घराण्या पासत हांवें तुका एक गुन्हा केला. म्हाका फरमायिल्लें फर्मान हांवें केलें. एका निर्वसिता भाशेन हांवें दिसा उजवाडा म्हजी पोटली भायर हाडली आनी सांजेर हांवें म्हज्या हातांनी वणटीक बुराक केलो. उपरांत हांव काळोखान भायर सरलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पोटली खांदार मारली. दुसरे सकाळी सर्वेस्पराचें उतार म्हाका पावलें. मनशा पुता, इस्रायलाच्या घराण्यान, त्या विद्रोही घराण्यान तूं कितें करताय म्हूण तुका विचारूंक ना? तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, ही देववाणी जेरुसलेमाक आनी तांत वस्ती करतल्या इस्रायलाच्या सगळ्या घराण्यांक लागू जाता. अशें सांग, हांव तुमकां एक गुन्हा जशें हांवें केलां तशें तांकां घडतलें. तीं गांव सोडून वयतलीं आनी निर्वासीत जातलीं. तांचो रायकुंवर काळोखांत आपली पोटली खांदार मारतलो आनी भायर सरतलो. वणटीक केल्ल्या बुराकांतल्यान तो भायर वयतलो. आपल्या दोळ्यांनी देश पळयना जावन तो आपलें तोंड धांपतलो. देवाचें उतार हें. श्लोक. सर्वेस्पराचीं कृत्यां केदींच विसार नाका. तांणी महोन्नात देवाची परिक्षा केली आनी ताचे विरोध तीं रावलीं. ताच्या आज्ञांक तांणी पाठ केली. आपल्या पुर्वजां परी नीट वाट सांडून आडवे वाटेन तीं गेलीं. सडील दोणवां परी तीं घातकी जालीं. श्लोक. सर्वेस्पराचीं कृत्यां केदींच विसार नाका. दोंगरांनी कुर्ड्या देवाचें भजन कर तांणी ताका साळवयलो. मातयेच्यो मुर्ती पेटोवन ताका चिडायलो. हें सगळें पळोवन देव कठीण रागार पेटलो. इस्रायलाक सगळोच काल उडयलो. श्लोक. आपले पदवेचें स्थान गुलामपणान ताणें सांपडूंक दिलें. आपले महिमेचें बिडार दुस्मानाच्या हातांत पडोवंक सोडलें. आपले स्पर्जेचेर ताचो क्रोध पेटलो. आपणे विसून काडलेल्याक कालवारीन मोरूंक सोडली. श्लोक. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ पेद्रून जेजूसाशी येवन विचारलें, सुमया, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितके फावटी हांवें ताका बक्षी जायी? 7 फावटींनी? जेजून ताका जबाब दिली, 7 फावटी न्हय, बगार 770 फावटी. सर्गींचें राज अशें म्हण येत. एक रायान एक फावटी आपल्या साकराक लेक घेवंक कशी वेली. लेक घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नासलें देखून ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हण आसलेलें सकट विकूंक जाय म्हूण ताच्या धनयाची हुकूम जाली. तवळ तो साकर धनयाच्या पांयां पडोन, म्हाका थोडी फुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून पराती लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वचूंक सोडलो. पूण हो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकर. ताणें ताका 100 रुपये देवें आसले आनी ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिड्डून म्हळें,
म्हाका देव आसा तें आतांच फारीक कर. तोवर तो सांगाती साखर ताच्या पांयां पडोवन म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजे सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत दी लागलो. पूण हो साखर आयकना जालो. मात्र न्हय, ताणें रीण फारीक करीसर ताका ताणें बंदेंत दवरयलो. घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल ताणीं येवन आपल्या धनयाक कळयली. तोवर धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी, तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्हय. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांचे अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. इतलें उलोवन जातच जेजू गलिलियांतलो भायर सरून गेलो आनी जॉर्दान न्हंय पलतडी जुदेयाच्या प्रांताक आयलो. देवाचें उतर हें. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपत वेतार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. भोव पवित्र बापा, आमचें समर्पण दयेन स्विकार कर आनी भाग्यवान पियुसाचे शिकोवणेक कान दिवन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवंक आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत फावो त्या मानान आनी मोगान सेवंक आमकां करपादी क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देव वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वेतरा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पियूस तुज्या भक्ताच्या मानाक हो दीस संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून
देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुका. जय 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 जय. ओम सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. ओम सर्गी तुका. जय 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 जय. ओम सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavarta sugut perketuya Jesu amigo undo kata anikasite pieta tite pauti tuai baban yeusa ami tuje maran बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, जेराल्ड आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुक्कमळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जोजेचे सपती, भगवान धर्मदूता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय
पवित्रत्मेच्या एकपणात सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुटुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक दुशिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडूणरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आंकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया.
मोगाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमचो दिसपट्टो ग्रास करूंक बगेवन पियुसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली. ह्या पवित्र सभेचे जागृत आनी उर्बेवंत गवळ्याचो दिनवाशी काळजान उडास करून तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पोशणा वरवीं आमचो भावार्थ तीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. शांती ससाय तुजी लापय सदांच मोगान वागय क्रिस्ता मेटान चलय सर्गी सुखाक पावय. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताचे शिकवणी आनी देखी प्रमाणे सादी खालती आनी दुपली जिणी जियेल्ल्या बागेवन पियूस दाव्याक तुवें आमचो शारत करून दिल्ल्या पसत आमी तुका अर्गां दिता. बापा, आमचो शारती बागेवन पियूस दाव्याचे नांवी आमी मागले उपकार तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुजो उपकार वावरता. आमच्या शारती सांताचे ससायेका सरतरच्या पिडेशिडेंतले आनी कश्टान वरांतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. दुस्मानांच्या सर पासांचेर जैतेवून जावन आमी निरंतर संतोश भोगीचो कर क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं. आज आमी प्रत्येक तरान ह्या कोरोना पिडेच्या वसेतावन सम्यान आमकां राखसे प्रार्थना करया. जायतो लोक कश्ट येता, जायत्या लोकांक ह्या पिडेचो वसो लागून त्या मरेफात कश्टांक सांपडलेले आसात. देवान जायत्या जाणांक बरी भलायकी पाटीन दिल्या, पूण जायत्यांक ह्या पिडेच्या भियान आकांतानच तांचें सगळें जिवीतच भरवशावीण जाल्लें आमकां दिसता. आयच्या दिसा आमी आमच्या पात्रोन संताच्या विनतेन आमकां असल्या पिडेच्या भियांतले आकांतांतले राखोवंक, पिडेच्या ओश्यातावन आमकां सुटका लाभोवंक आनी बरी कुडीची मतीची भलायकी लाभचे पसत आयच्या दिसा प्रत्येक तरान ह्या संत मरिफात आमची मागणी भेटोवया. ये अनंत पागेवन पियुसा आमच्या मोगाळ शारती भोगता क्रिस्ताक तूं खरेपणी वळखालय आनी सर संपूर्णकायेन ताचो पाटलाव करच्या व्हडा आशेन बरोवन ताचे खातीर सर संवसारी दबाजो सांडोय. संवसारी वस्तूंक लेका वर्तें लब्ध नासता उदार मनान आनी सुटसुडायेन आमी सर्गींची नीस आनी सासणी दिरवी जोडूंक तूं आमकां कृपा सोडून दी.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे अनंत बरीत भाग्यवान पियुसा, सगळ्या तुज्या समर्पीत जिणयेंत सर्गींच्या जाणवायेन आनी सगळी तैरान भरोवन आत्म्यांचे बाचे पासत परत्या उर्बेन तूं वावरलोय. क्रिस्ताच्या कश्टांचें कारण जाल्ल्या आमच्या पातकां पासत आमी रडप आनी जिणी बदलून सासणाच्या सुखा खातीर जिवंक तूं आमकां दया कर, कृपा सोडून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे अनंत बरीत भाग्यवान पियुसा, सर्वां प्रास चड तुवें क्रिस्ताचो मोग केलोय. ताचे खातीर कस वसून ताचे बरीच तूं जालोय. आमचेर आयिल्ले कश्ट क्रिस्ताच्या कश्टांचो वांटो म्हूण लेखून आमी ते सोसूंक आनी आमकांच विसर क्रिस्ताच्या मोगा खातीर हेरांच्या गरजां संकश्टांक पावोवंक अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर. खरी क्रिस्तांव जिणी जिवन सर्गींचें सूख सोडची कृपा तूं आमकां जोड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. भाग्यवान पियुसा मा पासत विनंती कर, सरस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. हे देवा, भाग्यवान पियुसान कांयच भिये नासतना आपलो भावार्थ प्रगट सारलो. तेसपरी आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उर्बेन पेटय. तुज्या पुताच्या कश्टांचो उपकार आमच्या काळजान कंसय. भाग्यवान पियुसाच्या पुण्या आनी प्रार्थना मरिफात आमची जिणी फळादीक तरान जिव आनी तुका मानून चलोवंक आमकां कृपा आनी बरें मन लाभय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वोत्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा.